आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका वी वॉन्ट जस्टिस वी वॉन्ट जस्टिस वी वॉन्ट जस्टिस. कशें आसा हे सावड्डे मतदारसंघाक बीजेपीचो बालकिल्लो लोकांक ते ग्रांटेड घेतात ते आमचेच कांय जावपाना जो पर्यंत तांकां बाकीचे लोक येवन एप्रोच जायना तो पर्यंत ते एट्रॅक्ट जायना ते पळयता लोक कितलीशे हांकां सपोर्टा येता ते मिराबागांक तशें जालें जेन्ना लोकल 2-3 म्हयने आवाज करपाक लागले ते कांयच रिएक्शन मेळना जेन्ना ऑपोजिशन एक्टिविस्ट सगळे एक जावन येयले तेन्ना खंय तरी तेंचे असर पडलो तेन्ना इमिडिएट तांकां सीएमान आमचे कॅप्टन विराटो अमित पाटकारा फुडें आमी तांकां एप्रोच केले तेन्ना खंय तरी सीएम रिएक्ट जालो आनी खंय तरी तांचो फोटो सीएमा टेबलार पावलो तेन्ना खंय तरी तांकां फक्त मताचो भंय पडलो खंय तरी आमदारां खंय तरी मुखार हांगा मायनस आयत हे हेजेर त्या इंटेन्शनाचेर लोकांक तागडे घालतात आनी ते तागडेचेर ते मुखाल्ली लोकांनी काम करतात जेन्ना लोकां फुडें जेन्ना एकवट येना तो पर्यंत ते लोकांनी कसलीच काम करना आनी मेन कितें हांगा गांवांत 2 ग्रूप करपाची हांकां पयलींच्यान संवय आहा जो जेन्ना बीजेपी सत्तेर येयल्या तेन्नाच्यान हेणी गांवांक 2 ग्रूप केल्या आनी तेन्ना गांवाची प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक लेट जाता तें कारण हें. आता तुम्ही आयकलां की तांकां फाल्यां शेनवारा आपयल म्हणून तुमी कितें सांगपाक सोदता सीएमाक? कशें आसा हे गांवांक हांवें लागींतल्यान एप्रोच आहा हांव अमित पाटकर सर जेन्ना तनमार प्रोजेक्टाची प्रॉब्लेम जाली तेन्ना हांगा 2 जाण IIT एज्युकेशन घेतले भुरगे आसा हांव खरें तांकां वालोर दिता हे बारीक विलेजी जावन तेणी ती IIT केल्या आनी हांगची जी थोडी भुरगीं आहा ती एज्युकेटेड आहा ते एज्युकेटेड भुरग्यांनी खंय तरी हो विशय मिडिया कडेन मांडून हो खंय तरी मुखार हायलायट जाला म्हणून सगळे आयज एप्रोच जाले हांगा तांकां हे बारीक लोकां कडेन तेंगे हे जायना बरेच एप्रोच जायना कित्याक तांकां एज्युकेटेड मनीस जाय खंय तरी तेंचे कानार ते शब्द बसपा जाय की खंय तरी मुखार ती एप्लिकेशन घालून खंय तरी आमकां माल पडटा काय ह्या हिशोबाचेर तेणी तांकां जोखले आनी खंय तरी आयज सगळे लोक हांगा पावले आनी आयज सरकार खंय तरी हेंचे वटेच्यान एट्रॅक्ट जाला म्हाका दिसता हे 2024 ही घाण चालू आहा टोटली सीएमाक इतलें सांगपाक सोदता जी तुजी गव्हर्नमेंट मशिनरी ही धारबांदोड्या तालुक्या आहा ती टोटल फेलियर आहा कोण हांगा सारकें काम करना फॉरेस्ट गार्ड सारकें काम करना फॉरेस्ट गार्ड तर सारकें काम करतालो जाल्यार तो केबल पावना आसलो थंय आज ताका तो काडची पडलो काडलो दिसता न्हू ते केबल हय बाकीचे जे तलाटी आसता पळय ते तलाटी कांय काम करना हांगा तेंचेर कोणाचें लक्ष ना ह्या मतदारसंघात जे बीजेपीचे जे वर्कर आहा तांकां आमदाराक काळ म्हणल्यार राग येता हांगा लोक पोटांक घाण पडून मेले कोता येता पूण आमदाराक काळ म्हणपा येना हे तेंचे आयज मंडळ अध्यक्ष ना हांगा हांव वालोर दिता त्या पंचाक ते खंय तरी येवन लोकां मदीं रावना ना जाल्यार ते पंचाक सुद्दां आडोवन दवरतात तूं वचनाका अशें करून तेणी सगळे कडेच्यान लोकांक वाट लायल्या असली ही दादागिरी चल्ल्या आनी ही म्हाका दिसता हे गणेश गांवकाराच्या 10 मिनटान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता हो व्हडलो कोर्टां व्हरोन लोळोवन दवरपाची गजाल ना तेणी पोएट्रीची हे केल्लें हांगा परमिशन घेतलें हांगा तो रेंडनिंग प्लांट आसता तेच्यान कलेक्टरा सांगून काडपाक जाता पावर आसा आनी तूं गोंय राज्याचो सभापती जाल मरे आतां तुका तर इतलें तर बरें आसतालें जाल्यार किल्लबाले व्हरोन घालपाक लाय तो प्लांट वास तर येना जाल्यार इतली दीस तुमकां बारीक समाजातूं हांगा बसयता रस्त्यार तुका तेणी एकदां निवडून हाडलो परत तुका लोकांनी जागो दाखयल्लो परत हाडलो तरी आसतना लोकां फुडें खेळटा म्हळ्यार हें कितें चलना आमदारालें. तांचे सायडीच्यान म्हणल्यार खंयचोय जर कितें येता गांवांत जाल्यार लोकांक पयलीं विश्वासान घेवपाक जाय. आतां हांगा कशें जाला तेणी NOC घेतल्या म्हणटा एक आनी काम भितर चलता वेगळें लोकांनी तांकां कितले फाटी तोंडान सांगलें तांकां आश्वासनाय दिलीं पूण ती कांय तेंचें हें जावना. आतां हो जो इश्यू आसा हो हेल्थ रिलेटेड इश्यू आसा मेन हेल्थाक कन्सर्न आसा हेल्थाक की हेल्थाक लोकांचे हे जो वास येता हेजेर हेल्थाक खुबशे कितेंय जावपाक शकता कसले डिजीज येवपाक शकता खुबशे महामारी पसरपाक शकता ह्या गांवांत आनी असलो जो प्रोजेक्ट बी आसता जे रेंडरिंग जे आसता हो एक टायम असो गार्बेज प्लांटच म्हणपाक शकता आमी हे फूड आमी फॅक्टरी म्हणपाक शकना ही कित्याक जर थंय ते वेस्ट जर तेजो प्रोसेसींग जाता वेस्टाचो कोंबड्याचो जाल्यार तो एक खंय तरी एक प्लांट कसो जालो न्हू गार्बेज प्लांट कसो गार्बेज प्लांट खंय आसपाक जाय खंय तरी भायर खंय तरी कितले लोकेलिटी ना थंय आसपाक जाय. हो ही गांव हो गांवाच्या मदीं जर असले जर प्रोजेक्ट येवपाक जाल्यार तो हेल्थ कन्सर्न येतलोच लोकांचो. सो आयज कितें आहा
गव्हर्मेंटानी आनी कन्सर्न जी डिपार्टमेंट आसा हेल्थ डिपार्टमेंट हेणी पयलीं खंय तरी न्हू ह्यो जर परमिशनां तो जो ओनर आसा तो म्हणटा आपल्या कडेन सगळें आसा जाल्यार म्हाका दिसता जर खंय हे डिपार्टमेंटा खंय तरी फेल केल्या की हांगा पयलीं परमिशनां दिवचे पयलीं इन्स्पेक्शन करपाक पळोवपाक बाबा कितें चलता हेचे मुखार सो हे खंय तरी ह्यो लॅप्सीस आमकां दिसता हेजे फाटल्यान कोण तरी मोठे कितें आसा राजकारण अशेंय दिसता आनी आयज हे जे बारीक लोकांक पळय रस्त्यार बसयता आयज 7 दीस जाले हो इशू इतलो हे ना व्हडलो जर सॉल्व करपाक जाय जाल्यार हेंच्यांनी एक दिसान सॉल्व करपाक जाता पूण ते लोकांक कित्याक अशे त्रास करपाक मुखार सरल्या हे गव्हर्मेंट तेजेर आमकां कळना हांव मागता की बेगींतल्या बेगीन हो जो इशू आसा तेंचो जो बेगीन रिजॉल्व जावचो आयज तेणी सांगला ते प्रमाणे आयज तेंची सीएमा कडेन मिटींग जाल्या तांकां एश्युरन्स दिला हे एश्युरन्स न उरता हेजेर कितें तरी फायनल सोल्युशन येवपाक जाय आनी जे तुमी म्हणटा पळय शेनवाराक परत आपयला जाल्यार म्हणजे शेनवार म्हणल्यार ह्या लोकांनी हांगाच बसपाचें तेजे पयलीं काडा मरे फाल्यां आपोवन व्हरा तांकां फाल्यां शुक्रार आसा एक दीस आपोवन व्हरा सकाळीं तेंचो इशू सॉल्व करा कितें आसा तो तेंकां कॉन्फिडन्सान घेया ही पळय लोकांक हांगा बसोवन दवरप ही कितले पर्यंत तुमकां बरें दिसता ते चिंतात की अशे जर लोक जर आख्खे रस्त्यार येवपाक लागले आयज पयर एक आमचो मिराबागाचो सोंपता तें आसा हो आयज हांगा परत चालू जाला तसोच आमचो कुळ्या हेल्थाचो ते हॉस्पिटलाचो इशू आसा हे कितलेशे इशू ह्या मतदारसंघान आसा म्हणल्यार आयज अशी आमकां लज दिसता कित्याक जाणा ह्या मतदारसंघान बीजेपीचे इतले लिडर आसा ते खंयच ना सगळे आसा हांगा आयज एक एक पंचायतीन एक कॅन्डिडेट आहा फुडल्या हेजो असेंब्ली इलेक्शनाचो कळ्ळें न्हू पूण तरी आसतना जर ही लोकांची सॉल्व जायना जाल्यार हेजे वयल्यान दिसता की हे फक्त स्वताचे बेनिफिटा खातीर खंय तरी हांगा येयल्या लोकांक हेणी कांयच पडलेलें ना लोकांचे लोक रस्त्यार येवं कांय ना 7 दीस जाल्यार तुमी जर लोकांचे इशू एड्रेस करपाक शकना लोकांचो इशू सॉल्व करपाक शकना जाल्यार तुमी कसले लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ही फकाणां खंय तरी चल्ले आमच्या सावड्डे मतदारसंघान तरी आयज फकाणां चल्ला आनी ह्या सावड्डे मतदारसंघाचो लोकांचो फक्त ह्या पॉलिटिक्सा खातीर खंय तरी आयज पर्यंत हेणी बीजेपी सरकारान वापर केल्लो आसा संकेत तुम्ही मिराबागान जेन्ना बसले तुम्ही 3-4 फावटी सीएमाक मेळ्ळे आनी तुम्ही करून लास्ट 49 डेज बसले आयज हांकां सांग आयज एक फावटी मेळ्ळे आतां फाल्यां दुसरे फावटी अशें करून हांकांय इतले दीस सरकारान दवरप योग्य दिसता तुका ना तेच सांगता हे योग्य न्हू हांव म्हणटा ते पळय कांय गजाली कश्यो असतात हो एक बारीक हो इशू आसा व्हडलो इशू न्हू हो कितें हेजो कळ्ळें न्हू तेजेर बेगींतल्या बेगीन आनी जर खरोच जर तेंचे जे कन्सर्न आसा ते खरेंच जर सारखे आसा तेंचे हेल्थाक जर इतलो रिस्क आसा आनी तेजेर रावता कोणाक डिसिजन घेवपाक इतले दीस लॅप्सीस कित्याक म्हळ्यार तेजे वयल्यान तुमी कळटा की तुमी पयलीं खंय तरी सेटिंगां जाता जाल्यार पळोवपाचें ह्या हो जो आंदोलनाक बसल्या ते आंदोलन फाटीं घेवपाक जावं मोडपाक पयलीं प्रयत्न करतले ते सामकें जायना जाल्यार मागीर खंय तरी मागीर तुमकां डिसिजन घेवपाक भाग पडटा अशी हांगसरली परिस्थिती जाल्या परिवर्तनाचे सरकार हे चोरांचे काँग्रेसीचे सरकार सोपोवया कॅसिनो उडोवया फॅमिली राज सोपोवया आज तांकां कितें जालां तांकां खबर आसा कितेंय जाल्यार 27 आमी येतले काल फोंडा पळोवना तेणी फोंडा गांवांनी वाड्यांनी भोवले मरे ते आतां भोंवचे ना ते इलेक्शन येतगीर गली गली नुक्कड सीएम हेल्थ मिनिस्टर दिसची पडटलो तांची क्वॉलिटीच ती इलेक्शन आयले सगळ्या फोणे आनी सगळ्या रती माराती बूथ वायज दिसती पडटाले आतां वचत जाल्यार मेळटले ते ना हे लोकांनी चिंतपाक जाय हे लोकांक कळपाक जाय जे मनीस इलेक्शन येतगीर खंय आसा फुडल्या दारान नाल्यार मागील दारान सोदपाक वता ते आज मेळपाक जड जाता हे लोकांनी चिंतपाक जाय लोकांक जर कळना जाल्यार कोण कितें करतलो त्या टायमार ते भायर सरता पळय तेन्ना ते तकलेन फक्त इलेक्शन दिसती पडटा इलेक्शनाचो फिवर आसता ह्या बुथाचेर कितली मतां मेळटली ही कितली मतां वतली तो फिवर आसता आतां तांकां भंय दिसता आतां गरज ना न्ही कोणाची आतां इलेक्शन जातकीर रिलॅक्स मुडान आसा ते इलेक्शन आयले मागीर ते देंवतात तशे तेन्ना लोकांनी जागो दाखोवपाक जाय तेन्ना खरें चावी म्हणटा लोकांच्या हातान आसपाक जाय लोकांनी दाखोवपाक जाय न्ही तांकां वर्सां तांकां आश्वासनां मेळ्ळी ती म्हणटा आमकां फटयले आमकां आश्वासनां दिवन 2 दीस बंद केलो तिसऱ्या दिसा घाण आतां आमी आयकुची ना म्हणटा ती आमी हांगासल्यान जे पर्यंत आमकां लिख मेळना
तो कॅन्सल झाला आणि रेंडरिंग प्लांट म्हणटा तो हांगा ना तोपर्यंत आम्ही हांगासल्यान उठचे ना म्हणटात. तर मनीषा पै जेन्ना जर लोक येता हांगासर आता लोक खूब तर पडना जाल्यार चिंबलचो कॅन्सल जातलो असलो युनिटी मॉलाचो, मिराबाग कॅन्सल जातलो आशिल्लो कित्याक सीएमाक खबर आसा उज्याची कीट आसा पळय ती एदीशी पेट्टा पूण ताजो येदो व्हडलो उजो जावपाक टायम लागचो ना. 70 सारख्या गांवांतल्यान विश्वजीत राणेक धांवणून घालून IIT गेली मरे. आज जी लोकांकडे पावर आसा ती कोणा कडेन ना. लोक सरकार घडोवपाकूय शकता आणि सरकार उडोवपाकूय शकता. मनीषा तुवें म्हटलें की हो जो पार्सेकर आसा ते खंय तरी पॉलिटिकल त्याचा पावर बरो आसा तो पावर यूज करून तो खंय तरी हांगा चलयता. तुमकां कितें दिसता हेजेर? हांगा प्रत्येकाचो पॉलिटिकल पावर असता, कोणाचो नसता. म्हजो हांचेकडे खंय तरी कोण तरी सोयरो आसतलो, ताचो कोण तरी सोयरो आसतलो, हांचो सुद्धा सोयरो आसतलो. हातून पॉलिटिक्स येना. फर्स्ट आमच्या लोकांचे हेल्थ ही लोक ना जाल्यार हो तो पॉलिटिकल लिडरूय आसपाना. ताणे खरें कोण जर पॉलिटिकल लिडराचो जर इन्फ्लुएन्स आसा आणि तो लिडर जर ह्या मतदारसंघान आसा आणि ताका दिसता आपणे फुडें वचचें, ह्या लोकांनी आपल्याक सपोर्ट जाय जाल्यार आज ह्या लोकांक ताची गरज आसा, ताणें ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. खंय तरी पंचायत एनओसी दिता, मागीर ती पंचायत कॅन्सल करता, मागीर ताका खंय तरी कोर्टान वचून तो स्टे हाडटा आनी परत चलयता. हेजेर तुमी कितें म्हणटा? हांव आतां सांगता, हांवूय एक पंच आसा. जेन्ना पंचायतीक एक एप्लिकेशन घालतात चडशे कडेन सगळेच कडेन पंचायतीचो सरपंचाचो पंचाचो दोश आसता असो ना. कित्याक काय म्हणल्यार ते घालतना एक बिझनेस म्हणून घालता आणि थंय भलतोच बिझनेस चलता. आता उसगांवचे एक एक्झाम्पल दिता. कोमुलदादीन एक एनओसी दिली किंवा जनरल बॉडी आपयली, मित्तल खंय इन्स्टिट्यूशनल पर्पजा खातीर जमीन मागता. मागीर आमकां कळ्ळें की ते इन्स्टिट्यूशनल पर्पज कांय न्ही, थंय बीफ कटिंगाचे हे येताले म्हणून. तशेंच हांगा ती कितें म्हणटात, हांगा एनओसी दिल्ली बिझनेस करपाक कोणाक प्रॉब्लेम ना न्ही. ताजे कडेन ताणें जर रेंडरिंग प्लांटाचे कितें एनओसी दाखोवच्यो न्ही, ताणें आपूण दाखयताच म्हणटा खंय तो, ताजे कडेन कांय ना न्ही रेंडरिंग प्लांटाचें. कोर्ट ताका कशी स्टे दिता? ताणें कोर्टान सांगलां आसतलें न्ही, आपणे पोल्युशन कंट्रोलाचे घेतलं आसतलें, पूण कोर्टा कडेन आतां ती स्टे मेळना, आतां केस चालू आसा न्ही. जेन्ना कोर्टान मॅटर आसा तेन्ना आमी उलोवपाक शकना. कोर्टा कडेन ताणें कितें डॉक्युमेंट दिल्या, कितें पंचायतीन आपली बाजू मांडल्या, हाजेर फुडले कोर्ट डिसिजन दितले. पूण हांव म्हणटा सरकाराची एक जबाबदारी आसता, आमदाराची जबाबदारी आसता, हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी ही, कित्याक हे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज जाता. दुसरें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो सरकारान आसा. सगळ्यांनी मिळून हे लोकांक न्याय दिवचो आणि तांकां जर हो प्लांट नाका, हांव सांगता सरकाराक, आमदाराक सांगता, तांच्या हेल्थाची काळजी घेवपा खातीर हो प्लांट बंद जावचो. खंय तरी आमदार येयलो तांकां पयलीं मेळ्ळो आनी तांकां पयलीं बसलेले उठयले थंयच्यान आनी ती गेली घरा आश्वासन दितकीर. मागीर खंय तरी तांकां परत येवन बसचें पडलें. आमदारान तांकां खंय तरी फटयले अशें तेंचें म्हणणें आसा. आमदारान खंय तरी फटयले. तुमकां कितें दिसता, आमदार कितें खंय तरी त्याच्या पावराचेर हे करता काय म्हणून? न्ही, आमदार फटयले तांकां जाल्यार ती 27 आमदाराक फटयतली, आमदारूय फटवतलो. हो आमदार हांच्या खातीर जाता. एक पंच पळय आसा, एक मत इम्पॉर्टंट आसता. ताका कितें दिसता, हे वाड्याचेर ही लोक एकठांय जाली म्हणटकीर आपलो मतदारसंघ सेफ, ही लोक भोवून त्या आमदाराक उडोवपाक शकता, ताका सांगपाक शकता लोकांक, हो आमदार आमचे कडेन आयिल्लो, आमच्या दोळ्यांक उदक लायलो आनी गेलो म्हणून. आमदाराक सुद्धा 27 आनी ह्या आमदाराक भंयच आसा की ताजे पांय ओडपाक ताजेच मनीस रावल्या. एक पांय एक ओडटा, दुसरो एक पांय ओडटा आनी हे जर लोक ना न्ही तुका न्हिदयतले. केन्ना मेळले तुमकां? सकाळी गेली आई सकाळी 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 गेलेली. कितें सांगलें सीएमान कितें सांगलें तुमकां? सीएमान आमकां कितें सांगलें ते तुमकां त्रास आसा तो पार्शेकराचे आसा ते बंद उडोवयात आमी. म्हणजे फॅक्टरीत बंद उडयल्या म्हूण सांगला वो रेंडरिंग प्लांट. तशें काय सांगून ना, ते लोकांक त्रास आसा आमी बंद उडोवयात. तुम्ही एग्री आहात तेगेले सांगले तेजेर? तुमकां ह्या विश्वास हा अशें जातलें काय म्हणून? पुढे न्ही सीएमान आमकां सांगला न्ही. कितलो टायम बाकी दिला तुमकां? परत शेनवार या शेनवारा कोतूय आपयला तुमकां? परत आपयला. आनी तुमच्या बरोबर कोण गेलेलो? आमच्या बाजूच्या हे भुरगे गेलेले, हो गेलेलो आमचो धनगरी समाजाचो 70चो प्रेसिडेंट गेलेलो. तेणी तांकां सांगला? होय, तेणी सांगला तो. ओके. तुम्ही आता शेनवारा वचून तुमचे कितें पळयतले ते वयतले भुरगे कितें सांगता तो पळोवपाक वयतले न्ही.